सगळे आमचे CCR TV पळयणाऱ्यांक माय मोगाचो येवकार. तुम्ही आयज पळयतले पीपल ऑफ सबस्टन्स. आमच्या बरोबर एक खोडेगांत मनीस आहा आणि हे खोडेगांत मनीस इनवॉल्व आहा जे आमी हाताव पिताव तितून. गोंयकार नुस्त्याक सारके पिशे. तर आतां व्हडलें व्हडलें मोठें नुस्तें आयलां कित्याक ते ट्रॉलरां बरोबर ते व्हडलें नुस्तें आमकां मेवता. पूण जावं शेकड्यांनी आदीं गोंयकार कोस्टल लायनीक पळय आशिल्ले चडशे ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणून आसताले. अजून पर्यंत गोंयकार तिसऱ्यो खुबे हे खायत आसा आनी हें ट्रेडिशन दवरलेलें आहा ट्रेडिशनल फिशरमॅनान गोंयचे. ताकाच ही खबर आहा कितें मेवता, खंय मेवता, कशें मेवता आनी ताणेंच हें जिवेन दवरलेलें आहा ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणून. कालींच आमचो एक भाव साश्टीचो आसोलच्या गांवाचो ताका प्रायज दिल्लो आहा फिशरीज डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. कित्याक ताणें रिवायवल केला म्हूण हे तिसऱ्यो शेलफीश जावन पडे आहा खुबे. मागीर तश्यो आदीं खंडोयो म्हूण मेवताले हे कमी जाल्ले मदींच वाडलेले. आतां पळया कशें कितें जाता ते. ताणें जायतो तोपोस घेतलो हें रिवायव करपाक आनी ताणें बरें काम केलां म्हूण फिशरीज डिपार्टमेंटान ताका एवॉर्ड दिलो आनी तो आयज आमच्या बरोबर आहा आनी तो जावन आसा बाब रेमेडियोस क्रास्तो. बाब रेमेडियोस माय मोगाचो येवकार तुका. तो जावन आसा ट्रेडिशनल फिशरमॅन. जो ट्रेडिशनल फिशरमॅन हे खुबे बी काडूंक लागलेलो 7 वर्सांचे आसतना. आतां तो खुबे काडटा अजून रिवर साल जे आसोलना बेतूल ते वतान पळय आहा. म्हणजे रिवर सालाक बरो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा आनी ताकाय खबर आशिल्ली की पोल्युशनाक लागून हे खुबे आनी हेर बारीक बारीक सुंगटां बी मेळोन आशिल्लीं म्हूण. ताणें अशें अदमास केल्लो की हें इज ड्यू टू पोल्युशन म्हूण. पूण मानून घेवंक ना जायते फावटी. तरी फॉर्च्युनेटली ताका एक आयजो आमचो गोंयचो सायंटिस्ट मेवला. ताणें निकतीच MSc केल्ली आसा इन एनवायरमेंट सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी. आनी तातूंतल्यान सायन्सींतल्यान इट इज नाव प्रूव्ड दॅट देर हॅज बीन लॉट ऑफ पोल्युशन इन रिवर साल. आमचे मदें आयज तरणाटो भुरगो आहा सायन्स वो जो वापरता आनी ताका हेल्प करता टू इन्क्रीज द आउटपूट ऑफ द ट्रेडिशनल फिशरमॅन. तो जावन आसा बाब सामुएल आफोन्सो कार्बोनेचो. बाब सामुएल वेलकम तुका. आनी म्हाका बरें दिसलें तूं एक तरणाटो आनी बाब आमचो रेमेडियोस मातशें जाणटो म्हाजे बरोबर पिरायेचो कसो. दोगूय तुमी बरोबर आतां दिवंक आहा कित्याक हे ट्रेडिशनल फिशरमॅन खुबे आनी हेर सगळे वाडोवंक जाय म्हूण. तर बाब रेमेडियोस आमकां तुवें सांगचें तुवें कशी सुरवात केली आनी खंय पावला तो. तर एज ऑफ 7 हांव म्हणजे आवयच्या बरोबर हांवें हेल्प करपाक कोंडे तिसरी काडून वचपाचो. तर पावस म्हणचो की म्हणून पावस आमी त्या तेंपार आमकां रेनकोट न्हय ना म्हणल्यार चेप न्हय कांय न्हय. कोणे घालताले कोंडे न्हू सर. माथ्याक तें पांट घालप आनी न्हंयत वचप. तर तर पावस पडटा पावसांत वयर चलता तर शीं खाता पूण उदकां देंवून जाल्यार गरम लागता. तर हांव चिंतूं पडलो वयर उदक तोंड आनी हें गरम कितको जाता तरी. तर हांव येतो फोता पावलो म्हणटरीच तर एक जियोग्राफी सायन्स एक हे सब्जेक्ट येयलें दोयरो गरमेन दिता. दोयरो गरमेन दिता दोयऱ्या बरी उदकान गेले जाल्यार. तर म्हाका कळ्ळें बाबा हें सारकें आहा आनी केलें तें प्रॅक्टिकली म्हाका कळ्ळें बाबा हें उदकान गेल्यार गरमी मेळटा म्हणटी. तर अशें करून आमी आमगे लायफ काडलें. तर एज ऑफ 17-18 इयर्स आसतना 18 जाता हांवें नोवीत इस्कॉल सोडलें आनी मागीर खंय इस्कॉला वयता तूं आसोलना सेंट एंड्रियस हाय स्कूल आसोलना सेंट एंड्रियसला वयतालो. आनी हें केदो काळ वयतालो तिसऱ्यो सकाळीं 7 वचप सॉरी 4 उठोन वचप. 4 सकाळीं अर्ली मॉर्निंग. आनी तेन्ना तें आवय बार वचप तें काडप
तूं आनी तुजे माय आनी वयताली आमगे ती एक ती जाणटेली मार्सोतान म्हणली आं जाणटे ती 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 मुखार हाडप आमकां जाणटे ती मार्सोतान डायस तर तेंचे बरोबर वचप आमी आनी तें काडप आनी मागीर थिंग बोगले पोतें एक वदोरा वाट ती चांदना बाट म्हणल्यार थिंगा तर मागीर 6-7 o'clock आमी येवप पडटा तें उदक न्हावप तें ब्रेकफास्ट केलो च्या पिले ब्रेड आनी कांय ब्रेडाक च्या पिवपाचें असला वचपाचें इस्कोला वयतालो मागीर इसला वयतालो आनी मागीर इवनिंग ट्युशना मिशन वचप ना तेंगेलें जेयले हायले मागीर बरें गेले तिसऱ्या परत गेलो म्हणजे दिसा 2 फावट दिसा वयताले न्हू ते लो टायड हाय टायडाचे आसत त्या तायडीचे प्रमाणे तुमी वयताले वय तर अशें करून आमगेलें लायफ आमी काडलें तर एज ऑफ 7 हांवें फिशींग ट्रॉलाचें काम केलें आतां एज ऑफ मॅनेजर आसा न्हू तेदो फिशींग ट्रॉलर येयले मागीर येयले हय मॅनेजर आमगे कजन सोयऱ्याले म्हागे कजन तो हय तेंगे काम केलें आनी मागीर तूं कितें म्हणून काम केलें मॅनेजर मॅनेजर. तूं मॅनेजर म्हणून कितें करपा डिझॉल हाडपाचें ऑयल हाडपाचें नुस्तें विकपाचें आनी तें काम पूण तेंय करता आसतना तिसऱ्या बिसऱ्या वयतालो वयतालो वयतालोच वयतालो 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 तें सोडूना तें तुवें सोडला तें आमगे ट्रॅडिशनल म्हणटा तें सोडना मागीर आमी ती इरेक्टीव स्टिक्स आहाय त्यो ते आमगे आहले तेजो बोरला ते पोल्स अशें घाताय पोल्स, स्टेक्स म्हणटाय ताका हय आमगे तो आंतोजा म्हणटा तो म्हाका पर्सन व्हरप हय आमगे तो आमगे रिलेशन तो तर तेणें ते म्हाका व्हरून शिकोवन तेजे बारा आमी पोट बोला हय पूण तेन्ना तुका पळय शिकयलां हय. चोड मेळपा लागल्यो तिसऱ्यो जाय त्यो चोड चोडल्यो तिसरी चोड सारक्यो आं हांव एकलोच 7-8 पॉयंट काडलो इतुले इतुलें आं हांव एकलो हय सगळो आनी ती कोबोली आसताय ती कोबोली बोन अशें पांयान बरोवप त्यो आनी ते कोबोली बोन ते ओडोन तुका म्हळें ती कोबोली अशें खोंड्यार आसताय ती तुका तूं जायना ती तेजो यंग फर्स्ट तो हय सगळो ट्रॉलर काम करता तूं टोलाचें काम करता ओके मागीर मागीर टोलाचें सोड हांव बॉम्बे गेलो बॉम्बे 5 वर्स सफर जालो मातशें स्टार्ट जालो सर्वीस मेळपाक एकी कंपनीन 4 वर्स ट्राय केली एक कंपनी उगलेन म्हणटाय ती आनी आमगे एक तो रिलेशन आनी आमगे एक रिलेशन ते म्हाका बरो तेजे बरोबर इंट्रोड्यूस करून बरो सपोर्ट केलो पूण फायनली हांव गेलो थिंगा चोडो बोटी एज अ चीफ कूक म्हणजे तारवार चोडलो तूं आतां ट्रेनींग कोण आसो कुळां रांदून शिकोवन चीफ कूक म्हूण तुका गेलो वयलो ट्रेनींग कोण आसो कुळां रांदून शिकोवन ओके कुळां पूण रांदपा जाण आसलो तो कुळांतून कुळां भुरगीं रांदताय पळय कुळां पाड जेवण जाता तेसो आमगे खूंय जेवण जायना पूण कुळां रांदून शिकोवन चीफ कुकाक सिरीस केली सगळो आनी म्हणजे चीफ कूक म्हूण तूं एज अ चीफ कूक किती वर्सां काम केली जातली 15 years 15 years काम केलें काम केलें आनी बरो खुशाल आसलो हॅपी लायफ मागीर सडनली ते मदें आमगे ती फिशींग स्टिक्स गव्हर्मेंट काडपाक केल्यो काड उडोवपाक आनी तेदो म्हळ्यार मुगे चेडो ट्रेनींग केलो आनी याजी केलो तो याज थंय येयलो तर आमगे चेड्या सांगलें बाबा एस आहा मरे आमगे आमगे शेपाय मामा बायगे तेंगे त्यो आनी आतां गव्हर्मेंट काडूंक वता आनी तें कितें करपाचें आनी मोस्टली इंट्रस्ट ना कोणाकूय कितें करपाक तें चेडो म्हणलो बाबा तूं चोय तुगे कितें आनी तूं भिनाका तुका तो राव पाड जाल्यार तुकून तूं राव आपण लागलो न्हू कामाक तर हांवें तेदो तो एक युनिवर्सिटी गेलो घरा कोण तो एक जोडकार आहा कितें करतलो आमगे मेळटाय जाल्यार मेळटली ना जाल्यार गेल्यो सो फायन तो युनिवर्सिटी गेलो तो सक्सेस जालो विदीन 4 years मदीं ते आमकां गव्हर्मेंटान पोस्ट दिल्यो म्हणजे ते काडले पयल्यो पळय काडल्यो लेटर बिटर आहा आमकडे डिसबँड केल्यो हें आतां मोरलेस थिंगा आसोल ना न्हू तें ऑल ओवर गोवा ऑल ओवर गो काडल्यो सगल्यो सगल्यो काडल्यो लेटर धाडल्यो समजलो आनी मागीर ते आमी कित्याक हें गव्हर्मेंटान हे भाशेन केलें किंतु मदें आमगे आडकारां ते आमगे सालसेट आडकार न्हू पळय नोता आडकार आहाय मडकय कोणय म्हणटाय थिंगाचे त्या आडकारांत मातशें प्रॉब्लेम जालें आनी 2 स्टिक्सी मदें हिंगा थिंगा गायली थिंगा गायली आनी ते कोर्टान गेले कोर्टान तांकां GODD एक्ट म्हूण तें जालें फिशरीज तें हुंच्या एकट्याचें तुमकां दिलें काम फिशरी ओक पडली फिश एक्ट आहा पूण एकटा बसयलें न्हय एकटा बसयलें न्हय तें कोर्टान सांगलें तें एकटा बसय आनी मागीर प्रॉब्लेम सॉल्व करून ये आपणा मरे तर आख्खे स्टेक काडल्यो पोत सर्वे केल्यो 5-5 मिटरान डिफरन्स जावपा जायना 5-5 मिटरान ते स्टिक्स आसपाक ते भाशेन केले लॉंगिट्यूड लेटर्स काडले प्लॅन काडले सेटलमेंट प्लॅन काडले आनी ते प्लॅन ताका एटॅच करून पोत्यो स्टिक्स दिल्यो सगळे आख्या गोंयांत पोत्यो हय पूण आतां थिंगा प्रॉब्लेम
आतां रिवर्स सालांनी तें सगळें करेक्शन केलां. वय रिवर्स साला आहा ताणें आनी तितून मेन आमी वय. हांव एकलो तो कॉस्तासीन कार्डोस म्हणटा तो एकलो आमिलेचो आमगे साश्टे आनी चाकू उलयता आनी चेकींग करूय त्या बुड्या भुरगें म्हणटा याद वयताय पूण आम तो इन्स्टिट्यूट घेवन केलें काम आनी फायनल सक्सीड जालें. सक्सीड जावनूय जाल्यार कोणें मदें तेंगे कार्मोना कोता कितें जावन म्हणटा तेणें कोणें ऑब्जेक्शन हाडलें पेपराचेर येयना आनी तो म्हणटा कितें आसा आमच्या गांवांत कितें आम गांव तेंगेलो पोट आम गुताय आनी आमगे फोर फादर आमी त्यो तर पत्ते काडलो सेटलमेंट केलें बाबा हें तुगे भाटां पडना तें न्हंयत पडा तो न्हंयतूंतल्यान तुगे भाटांत पड जा दुसरी भास तें सेटलमेंट जालो पत्ते आमकां दिल्यो पयशे बोले 1,90,500 बोले आनी पोत्ती स्टेक आमकां हाडल्यो. आनी तुमी तुमगे काम हय आतां 3 years एग्रीमेंट मेळ्ळो 3 वर्सां रिन्यूवल जातलें 3 वर्सां करून आतां कसलें आमकां प्रॉब्लेम आसपाना. आतां ऑन आहा ऑन आहा आनी हे सगळे स्टेक्स आहाय. 17 स्टेक्स परमिशन रिवर्स सालांक ऑल ओवर गोवा 17 स्टेक्सांक परमिशन दिलां गव्हर्मेंटान तुगे रिवर्स साला रिवर्स सालांक पूण तें लिगल आम केलां ते भाशेन बाकी रिवर मानवी जुवारी आजून तुका कोणें तेजी आसपूस केली ना आनी तुमी बरे फुडें पावलो माल मरे जायत केलां हांव इतलें न्हू हांव एक सर्वे करून श्रीधांव गेलो आमगे आख्खेल गोमंतक आरकारा मदें आनी श्रीधांव थिंगा वयर एक पेदा सायडीन टेंपल हें कपेल आहा तेजे मुखार व्हड बुडोलें स्टेक पोत व्हड उलान पोतून पडली आनी आमी आनी आमगे आख्खेल गोमंतक हें ते श्रीधांव दोग ती वचोंक जाय आम म्हणटा पळोवन जाणें तेल हें फोन म्हणटा गेले फोन गेले पूण सेफ जावन येयले देवा माणसो की त्या दिसाक फिशरी सर्वेर येवपाक येयलो नाय आनी कॅप्टन ऑफ पोर्टा सर्वेर येवपाक येयलो ना एक ट्रेजिडी जाता आसली हें जालें सांगलें देवान राखिलें इतलें हांव देवा आर्ग दिता. आनी मागीर फुडें पावलो कशें मारलो तुमी फूल पावल आमगे डॉक्युमेंट आमगे रिवर साला डॉक्युमेंट सगळे रेडी करून बरो कास्ती का हिंगा तिंगा भोवन आनी तितून मदें हो MLA क्रूज सिल्वा तेणें आमकां मातशें तें हेल्प कोला ते प्लॅन काडपाक आनी तेजे उद्देशीन आनी आमचे उद्देशीन हें काम मुखार पावलो. तुवें बरी लिडरशीप घेतली तुवें बरी घेतली कडक घेतली आनी ताका लागून म्हाका दिसता तुका फिशरीज डिपार्टमेंटान हो एवॉर्ड दिला तेच काम तुका फावो आसलो. तेणी चोयलो म्हाका स्टार्ट केल्या 4 वर्सां तुका भुरगीं आमची बरें पावट मारता आनी ल्हानीकाय घेवन उलयता बाबा हें आमकां दी आनी फरें आयज पडटा भूक लागल्या कितें जाता जेन्ना भुरग्या आवय तो भुरगो तो रॉड जाय तूं आवय कोटा दुदा ताका लागून भुरग्या उलोवपाक मेळना न्हू ते भाशेन आमगे हें जालें आमी तितून बरें गेले पांय पडले सगळे खालती जाले आनी तितून मदें तो प्रदीप शेट्टी म्हणटाय तो तेणें एक आमकां भरपूर हेल्प केलो तो एक फिशरी आमकां कितें हें आसत म्हाका आनी तो BJP प्रदीप शेट्टी तेणें भरपूर चड सेमानी हेल्प केलो आमकां भरपूर. पयलीं कितले हारी कोताले तुमी गव्हर्मेंट गॅजेटाच्या प्रमाणे ते पयलीं आमी एक स्टेक्सी एक स्टेक्सी जवळ जाल्यार 200-250 हारी कोताले आनी तेजे सडनली एक स्टेक्सी तेमी 3,500 घायले इतू वाडवयले सेमा बरें ती फायल गेल्या पूण पास जायना आतां सेमाक एक तो कमांडर म्हणून कोण एकलो तो ऑब्जर्व करता ती फायल तो तेणें ती फायल चयल्या तो फेसाचेर तो प्रदीप शेट्टी घेवन गेलो ते सेमान ती रिजेक्ट केला सेमान सांगिल्लें तांकां की आपणा 2 दिसां ती फायल जाय पोत्ती ते फीज दिवय आनी तेणें त्यो 3,500 ती फीज दिवयली 5 रुपये केले आनी आमगे फायल पास जाली January 6 2023 January 6 गॅजेटाची ऑफिशियल पास जावन येयली 3,000 आहले ते कितले जाले 5 रुपये जाले आनी हें करपाक सगळो आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तेणें आनी फिशरी मिनिस्टर तेदो फ्लिपनारी फिशरी मिनिस्टर तेगले सपोर्ट पूण तो आतां तुमकां 17 हें आहाय आनी तितून आतां तुमचें हें तिसऱ्यो बिसऱ्यो काडूंक कशें चलता इतू वर्सांनी म्हाका स्वता एक 15-20 वर्सांनी तिसऱ्यो एक पार्ट पडल्या आतां आनी तो जोब मासल्स तो हात पडा ऑस्टास म्हणटी पडाली फुगली म्हणटी पडाली पूण तिसऱ्यो हात पडा पूण एकूय भिरांत जाता हांवें ते तिसरी फोटो काडून फिशरीजांक दाखयलां फिशरीजांक लेटर केलें कॅप्टन ऑफ पोर्टा लेटर केलें आनी आमगे ट्रेडिशनल आहा तें सांबाळपा जाय तर आमकां एकूच डिस्टर्बन्स लावत कितें
हांव कोणाचे वाट उलयना ते आमगे भाऊच हे फिशींग ट्रॉलर्स पळय हाय ते हाय स्पिडीन येता आनी ती तिसरे ते प्रोपेलरान वयता ती बारीक सामकी हिम जाता तर स्पीड मातशें उण करची आनी हांव उलयना ते पयलीं आसलोलें 110 horse power आनी 380 सुद्दां बोला तुमगे पथकान जोडटा पूण आम बारीक लोकांचेर तुमी आड उलयनाका बारीक लोकांक मातशें तुमी सांबाळयाय आनी आमकांय तुमी जेताय ते भाशेन आमकांय जेवन दियाय हें आमगे तें सांगपाचें मुगे म्हणपा म्हळ्यार पूण तें आयकनाय अननेसेसरीच कोता पूण आयकना म्हणटा गोवोरमेंटान तेजेर दोर दवरचो बाबा स्पीड लिमीट उण करची म्हणून सांगेल तुमी गव्हर्मेंटाक सांगिलां कितू पार्टी सांगिलां कितले पार्टी सांगलें लेटर तुमकां दिल्या आनी इतल्या न्हू हांवें कोस्टल बेल्टाक लागता इतले पंचायतीन लेटर आहाय असो हिंगा आहाय सगळें आहा डॉक्युमेंटेशन सगळें आहा तुका हे डॉक्युमेंट्स हांवें दिलां अप टू बेतूल नाकेरी पंचायतचोन वारका पंचायतचोन काबलेसी पंचायतचोन व्हडली बिल्ली पंचायत सगळे हे डॉक्युमेंट दिल्या तूं एक्झिक्युटिव्ह कमिटी मेंबर न्हू एबीसीसी ट्रेडिशनल फिशरमॅन होय सगळे हांवें सगळे मुगे कायद्याचे हांवें केवन दवरला कित्याक आज सकाळ एक टॉलर येयलो मुखार ती तिसरो काडना मुकील मुखार होय एक प्रूफ आसतलो बाबा हें आमी असो हें दिलो हें कितें आमकां कितें मेळपाक कंपेन्सेशन मेळपाक ना तूं कोण काड म्हणलें कोणा बायक येयलें हें उलोवपाक हाडल्यार मागीर धांव येताय सगळें तें हातें सगळें प्रूफ आमगे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक सांबाळपाक जाय ह्या वेवस्था हांवें कोन्न दवरल्या कित्याक आज सकाळ मेलो गेलो तें पूण कोण कितें केलो अशें वतलें हें आतां तूं पळय कोता हें तुका तुगे पांय दाखयलें तुका ना म्हणजे पांय म्हणटा मातशें मारपी तर मायन थोडो एफर्ट गेले आनी मायन एफर्ट मायन आमगे ती कितको वयर चोलां कितको हें केलें तें कित्याक हिंग देखून केन्नाय हांव वास्को वयता न्हू शिकाली चडश्यो बायलो दिश्टी पडटाय तिसऱ्यो खुबे हें काडपाक वास्को चिकाली तुका हांवें वास्को सांजाशीत आयलँडाचेर तुका हांवें तिसरी काडली वय सांजान तिंगे मुगे काजन सिस्टर काजार केलो आहा एंड्रू डिसोजा फुटबॉल प्लेयर तो तिगे भावा भायर मुगे कित्या चोडूं मुगे बापूल भयण थिंग हांव कोट्यान तिसरी काडली आतां वचोन ती कोट्यांनी समजे तुका आनी ती तिसर बोर तिसोरी बरी त्या बाटाक पडटाली आतां आदीं चड पडटाले की आतां चड पडटाले मोदी कितें जालें मोदी आतां म्हाका कांय समना हे डिस्टील वॉटर हितून फॅक्ट्रीज येयले फॅक्ट्री ती पळय तो गोड पड जाता डिस्टील वॉटर भायर वेस्ट जाता तो खूंय उडत तेजी रायट आप ना तो खूंय व्हरून उडयता कितें तें म्हाका सोदता ती हांव न्हंयच सोडाय आनी तें पोल्युशन जाता मुगे इंटेंशन वय सांगलो पूण तुवें सांगलोलें हांवें सांगिलां सांगलो अशें करून जावपा जायना मग आनी मोद्यान तें आसोना कोर्स काडपा लागले आसोना तेजे कडेन ते कोर्सा लागून फायट केलें भरपूर तेन्ना एक इन्फ्लुएन्साचेर दामो दिंडे म्हणटा आमगे एक कॉन्ट्रॅक्टर त्या इन्फ्लुएन्साक तें आमी सेमा बरें गेले तेन्ना राणे कॉलेज कॉमर्स राणे सेम ते आनी लोक एकठांय कोट्यांक घालून वयले त्यो कोसान घालून तिसरी खंडोयो आनी दाखयलो आनी तो आमगे आंतोंजा म्हणून लागलो आमगे तेन्ना आनी पेदार दिसलो तो हेंगे इन्फ्लुएन्साचेर तें दामो म्हणटा घेवन आमी थिंगा वचोन तेणें कंप्लीट फ्लाको कोर्स काडपाक बंद केलो कोर्स काडपाक पूण ती लाल वापड आसलोली तेज म्हणून ती गेली काप जाली आनी तेन्ना तो कोर्स हें दिसता कोण पळोवना म्हणजे तुका आतां प्रोडक्शन झिरो जालें कोणूय पडोना थिंगाय पळोवना थिंग एक म्हणटा कोसान पळोवना अशें जालें मुगे व्हडले गोड फाटल्यान कोंडोय पडटाली ती कित्याक थिंगाय दाट कोंडोय आमी टाण थिंग वचप एक वरो डिस्टन्स ती आसोना टाण वचपाक आनी तें जाल्यार लो टायटाचेर हाय टायटाचेर लो टायटाचेर ऑपोजीट कनाडाचेर टाण वचपा तें आनी तिसो कोंडे काडटाली पूण ती कोंडे पळोवना ती कित्याक लागून पळोवना तें हें सारकें पूण हेजेर कोणी स्टडी बी कांय कोणें केलें ना कोण हितूच गव्हर्मेंट मिशनरी आहा गव्हर्मेंट मनीस आहा एनआय कोण म्हणटाय ते कोण आहाय तेम ती स्टडी करून जाल्ली ना फिशरीज ना ती सांगो जाल्लें बाबा हे गांव ही स्पॉटार ती कित्याक पळोवना हेजेर कितें एक्शन घेवपा जाय कितें करपा जाय हें करपाक कोण ना ही स्टडी करपाक कोण ना हाली बीस हालतूर पगार घेवपाचें मुगे एकूय मागणें कितें तो स्टडी करची बाबा ती कित्याक लागून पळोवना आनी ना जाल्यार तो जीव आण घाचो से एग्जाम्पल कारवार पट्टी म्हणून
एक 10-20 कोणी आण ते आण घाल त्यात आणको ते प्रॉडक्ट जाता सो ती आणको फील काढ ग्रीन गुड झाले त्याच कोण ते स्टडी कोची म्हणजे एक जाल तुगेलो ओकोस काडपाचो होय. आणि दुसरे ओदानो तुगेल्यो तिसऱ्यो आणि हुबे कमी जायत गेले. ते पोल्युशन सर पोल्युशना लागून ते व्हड प्रॉब्लेम पोल्युशन म्हणजे पोल्युशन हांव चोयल ते भाशेन ती रॉ सिवेज आहा ती उदकां येता रॉ सुवेज Raw sewage. डायरेक्ट हे उदकां उदकां येता. ही रॉ सुवेज हुंच्या येवपा लागली. सो नावेली ते वेलारीन कित्याक फॉलो आहा तेजे वयर ते तर हांव मुज फूद हांव हें बोंडल माना हांवें फूद मुज दोळ्यान चोयलां आनी हो भुरगो आहा मुजे बराबर एका घेवन गेलो थिंगा तो हो भुरगो कसो मेळ्ळो तुका? हो भुरगो म्हाका पयलीं मेळपाक म्हणटा तो सीजेम MP प्लॅन आहा वय. ते स्टडी करपाक अभिजीत प्रभुदेसाय वय. कॉलेजी भुरगे चोगले शिकपाचे ह्या भुरग्यांक घेवन तो आनी बरो येयलो हेंक घेवन व्हड्यान गेलो थिंगा तो तुज बरोबर येयलो. What made you go to his place? Regarding the CZMP thing. Yes. Actually, it was a part. We had this compulsion of doing internship when So you were with which college and what were you studying? back then I was with Chogle College and I was doing my BSc in geology. So it was a requirement from the college to do an internship. So And you did the internship. Yes. What was it? it was with Rainbow Warriors, run by Abhijit Prabhudesai actually. Yeah. And what was the theme of the whole study? The theme of that whole study, actually, it was not a study as such. It was redrafting of the CZMP plan. So there was a plan. Yes, there plan was. तू खबर आहा तो सांगत पडे. हय तो प्लॅन म्हाका खबर आहा तो प्लॅन तेम केन्नाय बेस केलो तो रॉन केलो कंप्लीटली No, plan. So what is there in that plan? What he's talking? Actually, this CRZ plan was done by the government of Goa with the help of an agency from Chennai. So they did it. They did it. Yes. Yes. And basically, what was the objective of this CRZ plan? It was a plan to protect coastal areas, especially mangrove covered forest, then to protect traditional fishermen. Okay. So it was to ecologically conserve the area. That is the main motto of this Yeah. plan actually. Yeah. However, this particular plan, when it came to Goa, there were a lot of flaws with it. But it was an agency which is quite famous, and therefore they were asked to do the True that. survey. True, absolutely. तो एक्चुअली कितें जाणलो 1983 इंदिरा गांधीन Why? एक लॉ काडलो ट्रेडिशनल फिशरमॅनांकूच एलावड आसता फिश कोस्टल एरिया आनी कोणाकूय एरिया बरो कायदा आहलो. आनी त्या कायद्याचे हो प्लॅन तेमी आतां काडलो वय. आनी ह्या कायद्याचे ते भलत्या मनशां फायद्याक केलो ती ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक घर दाखयलें आं. न्हय ट्रेडिशनल बाउंडिंग एरिया नेट बाउंडिंग एरिया जाय ते दाखयलें न्हय सो ट्रेडिशनल रापण माताय ते एरिया दाखयलें न्हय चेन्नई सो गोंय न्हू तें कितें खबर आहा? आतां म्हाका कितें मुगे हेजे प्रमाण म्हाका सोता आमगे पळय फिशरीज पळय शिंकलो भुरगे आहात न्ही तूं तांकां दिवपा जाय आसलो जिओलॉजिस्ट कितें म्हणटाय तसले आमगे फिशरींकूय तें करपा जाय आसलो हें वय. तो म्हणटा आपणागे कॉलेजींतून सर्वे केलो म्हण. What did you carry? What did you do? So what we did is we had this expedition with the boat. Yeah. So Remedios and his So Remedios and his team, they were part Yes. with you all. Yes. From where you started and where did you go? Yes, we started at Betul and we went to till Olni Bridge. Yeah. So this is part of River Sal. Yes. Now River Sal is from where to where, more or less? So River Sal has its source at Verna. It has two sources. One is the Udyar waterfall and there's another waterfall as well So in there are Verna. two waterfalls. Yes. And where is the mouth of this River Sal? The mouth of the river is at Betul. तुका दिसता mouth river बेतूल म्हणून? आतां लेटस्ट बेतूल वय. पूण ओल्डन टायम आमगे ट्रेडिशनल फिशरमॅन वय. तेकाच बरी खबर आसतली. तेंच्या तोंडान आयकोन जाणा रिवराचें तोंड बेतूळ न्हू हां. रिवराचें तोंड जांगत म्हणटा हांवें थिंगा काबलेसी ती हाड गेल्या वय. समजलो ते तोंड थिंगा आनी हांव आयकोन जाणा आनी आयज तुका म्हणटाय वारका हांड म्हणटा हांड म्हणल्यार उतर दोयरा तो तोंड आहा तेका हांड म्हणटाय
आणि ती फाईन पुरवून And change झाला. चेंज झाला आणि रिवा माफ बेतला माफ झाला. ते नॅव्हिगेशन बुक आज तुम्हाला सांगता नॅव्हिगेशन बुक हा तो नॅव्हिगेशन बुक ओनली ट्रॅडिशनल फिशरमॅन कॅन शो द वे ऑफ रिवर. वय See. म्हणजे हे चेन्नईचे पडे येयले ते फिशरमॅन त्या ट्रेडिशनल न्हू ते त्या फिशरमॅन हो कित म्हण त्या देव जाणा पूण तांकां गव्हर्मेंटान कितको हायर केले मग कसो. Samuel, what did you find in this plan done by them and your research later on? Yeah, the thing what I found is lot of sand dunes were not covered. Sand dunes. Yes. Since it's a coastal regulation zone map, there were no sand dunes. Then, as per the olden survey plans and all, a lot of fields and all were marked. Okay, but in this particular plan, which was done by the Chennai party, they did not cover a lot of those So Kazan there were too lands. many flaws. Yes, a lot of flaws. Yes. Lot of flaws. Yeah. And then was any rectification done? And you did your MSc then later on. Yeah. Did you help them to give them some new vision? Absolutely. So what we did the entire map from scratch. Yeah. Again. This is when now? More or less which year do you, if you remember? This is in the year 2019. 2019. Yes. And after finishing your BSc at Chokles, where did you go? After finishing my BSc, I went to Pune and pursued my MSc in Environmental Science and Technology. Yeah. Which college or university? Bharati Vidyapith. Yeah. And did you complete your MSc now? Yes. And for MSc, did you have to undertake any project or anything? Yes, I had to undertake my thesis. Yes. Yeah. So I chose my thesis incidentally as River Sal only, a study on River Sal. You undertook this Yes. because you are also from Carbona. You had little interest also into this. Absolutely. And what are your findings? So through my findings, I managed to locate a lot of discharge points. I managed to locate 35 discharge points. 35 discharge point into the River Sal. Yes. Could you elaborate a little bit? Yes. So my study basically involves science as well as social aspects. So that is something very unique which I thought of doing. It is. There is a collaboration of scientific study as well as social study. So my main motto was socio-economic impact. So the title of my project is Socio-economic Impacts of Water Pollution, which is a case study of River Sal. So that is the title of my project. So you did the project, you submitted it, was it approved? Yes, So it's a absolutely. part of your dissertation. Yes. Yeah. So it is certified. Yeah, it is certified. Please continue. Yes. So my main motto, my main focus was on the socio-economic impacts, on how the social life has changed due to water pollution. So to prove this, I used scientific techniques to prove this. So one part was interviews. I had interviews with 20 people who were dependent on the river. So they're traditional. Traditional fishermen, part-time fishermen, owners of Kazan lands, and old people who were dependent on the river when they during their So childhood. this was a wholesome study that you Absolutely. have undertook. I must congratulate you. Thank you. And then, Yeah. So I started along with Remedios with the expedition. My first project was to locate discharge points, sewage discharge points. did you manage to do that? Yes. Yes. I and Remedios, we went during low tide. So why did I go during low tide? Because during low tide, a lot of pipes and all are visible. Whereas when we go Yeah, to they are covered. yeah, Yes. during high tide, they're So covered did up. you manage to locate? Yes, I managed to locate. And what was there coming out through these pipes? There was raw sewage and it Raw was- sewage. Yes, Raw. yes, raw Untreated. untreated sewage. And this was from residential, commercial, and everybody. What That was is a very interesting question. Actually, when we see on newspapers and all, mostly hotels are pointed out or STP plant is pointed out. STP also. Yes, but in my project, I found out lot of residential areas also are. But what is shocking, the sewage treatment plant Yeah. also discharges in a river south. Yes, raw And it sewage. is raw sewage. Yes,
it will definitely affect all the marine life. Absolutely, absolutely. Yes. Then, Yeah. So wherever we manage to locate a discharge point of raw sewage disposal into the river, that's the place where I clicked a picture and I noted the GPS points, longitude and latitude, where exactly is the location along with the picture. And I did analysis on site. I didn't do it in the lab. So I did two types of analysis, which is pH and TDS. TDS is total dissolved solids. So wherever there was a discharge point, I did the sampling there itself. yes, I had an instrument called a multi-parameter instrument. So using that instrument, it's valid. yes, It's recognized. yes, I had to calibrate that instrument first, and then And yes. then start with the analysis. And what about the pH that you have been talking? So that is also a very good question. At many areas, especially at the stretch of Karaband till Benaulim, the pH was very low. From Karaband From- to Benaulim, From Karaband to the Benaulim, pH was low. yes, Yes. it was around 4. 4. Yeah, which is very bad. Yes, yes. So what I found out there is there were pipes from the STP plant which were broken. That There is was- sewage treatment plant. Yes. Raw plant is in Raw. Yeah, Yes. they were broken. Yes, so there was raw sewage which was disposed into the river due to that directly into the And river. it must have been affecting all the life in the river. Absolutely, totally destroyed the life. Totally destroyed. Yes, And to guide this all, होय हांव चोयल न्हू हांव तें घेवन गेलो आनी हांवें चोयल आनी हांव चोवन तें वजप हें गव्हर्मेंट मिशनरी आपूण ऑपरेट जायना आनी गव्हर्मेंटीन कितें चोयता why? मनीस आहाय थिंगा कामां आयते पागार घेताय दिसलें वय. तें इन्स्पेक्शन करपा जाय आनी तें करूंक जाय Why? कित्याक हे 1000 लोकांक मारप आनी हें जाण जावपा जाय त्या तेंपार ती भायले दुयेंस कोरोना कितें म्हणटा वय. समजलें एसो दुयेंस जाल्लें वय. आनी तितू लोक वतालो एकल्या शिमतरी व्हरून घात म्हळ्यार चोक सांग घाराको मेलो आसताले Itule? एसोले आसोल ना हिस्ट्री आहा Ah, आसोल एसो हिस्ट्री आहा समजलें एकलो मत म्हळ्यार चोक जाय आनी भितर होणाक घाताले एसो दुयेंस हें आतां एक 100 वर्सां पयलीं खबर सांगता कित्याक आमगे जाणट्यान हांगा सांगपा खबर why? So- So, Samuel, can you continue from your pH level? yeah. Talking about Karaband and talking about the STP sewage Yes. treatment plant, Yeah. there are two STPs in River Sal which are both in Navelim, Sirvodem, which is close to Margaon. Since you were asking how the biodiversity has been affected, Yes. so due to that broken pipe and disposal of raw sewage, so what is the proof that the sewage is raw? Sewage can be treated also, and Yes. that also can be disposed in the water. But how am I so surely saying that it is raw sewage? Yeah. Because there, exact in that area, there is formation of water hyacinth. Water hyacinth. Yes. So that is telling you something. Yes, the water hyacinth indicates nitrogen fixation. Yes. So only raw sewage and garbage into the water increase. This could be interpreted by any common man who has got common sense, which is not so common now. Yes, absolutely, Yeah. absolutely. This is a basic. And water hyacinth now is being seen in large areas in Goa. Yes, absolutely, Could it be because of the raw sewage? absolutely. It is because It of is, that. it It is is. because of raw You sewage. don't need super scientists. You don't require that. to. It tell is a them. basic visual interpretation actually. Yeah. That shows that it is raw sewage and it is not treated sewage. Yeah. So, So this there is a problem in Asolna also in those areas, in those parts of the That- river. that's another good question. What happens is the stretch at Karaband is very narrow. But if you compare it with the stretch of River Sal in Asolna, the stretch is very big. Is big. It's It's the quite width big. of the river is very big. Yes. Yes. So what happens is there is a lot of disposal in Asolna and Velim as well. Is it? Yeah, from residential areas. Yes. Yes. But why it's not visible is because the stretch is very, the width of the river is Large. large. Yes. So there is no congestion of the Okay. waste. Okay. Or you get it. Yeah. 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 But in Karaban it is very visible. Why? Because the stretch of the river is very narrow. So it's easy to identify. yeah. So there is a lot of congestion of all the garbage it gets together, all the waste,
So this forms the water hyacinth, and water hyacinth is only visible there at Is it? Caravan to Benaulim. Is it? So, but the problem is rose switch. Yes. So if that is not treated and you remove water hyacinths, they will reappear again. Yes. So you are wasting the money. Yeah. So what does this water hyacinth do? It blocks the sunlight first of all in the water, and it blocks the oxygen also. So most So of they the don't release oxygen. no. So most of the aquatic life into the water is dead. Yeah. So- So water hyacinth म्हणायचे झाड तुमगेले तेवदाना हाय हय मेळ्ळे थिंग तुका? थिंग चोडोक जातें वॉटर हायसिन म्हणटा तें जात तें तितूं ऑक्सिजन जायना म्हणटा तें झाड जाताय वय. तेच मिनींग तो आतां तें उदक फॉलो जायना म्हणटा तें फुलो आडोन वलें ती झाड जावपा तेका ते चान्सीस वय. समजलो पूण हेजे वयल्यान गोवोरमेंटान मातशें कितें एक्शन घेवपा जाय वय. आसलें सो आमगे फोर फादर पयलीं मारिना आमगे फोर फादर आमगेले बायलचो माल हाडप ते व्हडली कोटी आमड्याचे आनी ते हिंगसून आरेबांदर वयताले आनी ड्रामापर वयताले आनी तेदोन ती न्हंय फलाय आनी ती न्हंय पुरोवल्या वय. ती फलाय करूंक जाय आसली वय. तो उदक फॉलो जावता आसलें वय. आतां त्या तेंपार ती फलाय आहलो ते दीप आहलो त्या प्रमाणे थिंगा ते माल थिंग उसताले उस्ताले. उस्तालो. उस्ताले हाली- म्हणटा ड्रेजिंग वेजिंग कितें म्हणटा? ना ना ड्रेजिंग न्हू हा. म्हळ्यार कितें उदक डीप आहलें आनी थिंगा ती बोट थिंग तेंकताली वय. आनी थिंग ते माल हाली कोताले आतां समज देड्स वर्स जालीं ती मात पोवन ती पुरोवल्या ती मात काडपा जाय आसली थिंगाची ती मात काडूंक जाय आसली आनी खंय उडोवपा जाय आसली ती कोणें तें इंट्रस्ट घेतली ना ती न्हंय पुरोवल्या आनी ती अशीर जाल्या पळय रुळून आहलो ती आनी ती पुरोन अशीर अशीर जाल्या. जाल्या वय. आनी ती उदक फॉलो जायना म्हणटरी हें काम कोण स्टडी करपा जाय अननेसेसरी पयस खंय कितें म्हणटाय हेजेर कोण स्टडी कोना आनी पयस सगळे बोल्सांक घाताय मुगे सांगपा म्हळ्यार कितें स्टडी कोराय आनी पयस तुमी कितले हाय ते उस्प्याय ते 1 करोड हातीक 2 करोड हाय म्हाका तें प्रॉब्लेम ना पूण लोकांक बरें जाता तें तुमी करें Is it linked with anything like dredging, desilting or anything that Yes. you know? Yes. So recently government had passed a letter to people saying that they want to do desiltation of the river Sal. Yes. So what is desiltation? So basically in the river there is mark, or in Konkani we call it chikol. Chikol. Why? So that mark is cleared when it comes to desiltation. The mark is removed. Yeah. That's the only thing which is done. Yeah. So it's just like a cleaning Yeah, of the cleaning. river. Yeah. So that chikol is removed Yeah. during desiltation. Yeah. But they have been talking about dredging and all that. Dredging is come up in the press, but the Yes. government, when they issued a notification to people, they had said they are going to do desiltation. So that's the correct Yeah. terminology. So there's a difference between desiltation and dredging. Yes. Dredging is what? You're increasing the depth of the river. Of the river. Yeah. Yes. You're digging trenches into the river and you're increasing the depth. Yeah. So the government told the people that they are doing desiltation, but Yeah. actually they did dredging. Is it? Yes. And nobody could point it out. What's the difference? Are they कोणा खबर ना रे? सांगत तें कितें जाता तें हांवें आतां एक 2 मिनट पॉयंटाचेर येयलो 100 years पयले हुंय कितू डीप आहली आनी आतां कितू सुकयल्या कितू हें जालें चिकल पूण हें जालां वय. पयलीं इतलें हांव थोड्या जाणां आमगेर वसालां पयलीं हांव उदक जायना आहलें आतां तितलें उदक जाता पयलीं पोवन वयतालें आतां पोवन वचना चलोन जाता चलोन जाता पूण थिंग कोटा कितलो डिफरन्स आहा मातयेन थिंगा पळया आनी ती उरल्या ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक घेन न्हू ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक तेंगे वस्तू पिड्यार जायनाय ते सुवातेर ड्रेजिंग करचें मुगे मागणें आनी ती मात काडची कित्याक केन्नाय बरो पावस पडलो म्हाका फ्लोट जावन उदक वयर येवपा जाता बुट्टी येवपा जाता तो ती मात काडची थिंगाची आनी उदक फॉलो करचें सगळो कित्याक हितू वर्सांनी आनी थिंगा कायद आहा मेंटेनन्स डिस्टिल्टिंग मेंटेनन्स डिस्टिल्टिंग आदीं शेत रोयताचो कोळस काडटाले आनी सायडी माती आहा ती काण वयर घाताले शेता सायडी मात पळया ही दोड ही माती आहा ही माती काण वयर काडटाले आनी ती माती शेत पुरपा उणो जाताले एवरी इयर कोताले आनी ती काणाय
कित्याक हांव शेतांय रोयनाय ती माती कुळस म्हणटा कण नाही Ah. सो कुळस काडपाक जाय मात So desiltation is a must according to you. Yes, desiltation is good, but dredging, what dredging does, whatever the formation of shellfish is formed at the bed of the river. When you do dredging, that is all destroyed, That's all destroyed. and it takes years for shellfish to form. We talked about the map from the Chennai based, and now these new findings are totally at variance. They are actually related Yeah. because on the maps, the breeding areas, traditional breeding areas of the shellfish and all is shown. It is shown. It is there. It is not shown properly. It's not shown properly. Yeah. Okay. But this is what practically I found out with Mr. Remedios. सो आमी सीड ब्रिडींग एरिया सेल्फ ब्रिडींग एरियाज दाखयल्यो आमगे प्लॅनाचेर Why? पूण गव्हर्मेंट प्लॅनाचेर नाही ते कित्याक येयले ते हांव चिंतून पडलें Why? हे- तुमकां चड खबर आहा. हांव चोळा बरो पूण हांव दाखयलो असली पेपराचेर हिंगा दाखयलें हिंगा सीड ब्रिडींग एरिया ही आमी सारकें आहा मरे तुगेलें सगलें. हय, Why? समजा ही हांव थिंग दाखयलें पूण गव्हर्मेंट कित्याक ना ते हांव कोण ती एक्चुअली प्लॅनाचेर म्हाका जावपा जाय म्हाका दिसता हे पळय ट्रेडिशनल फिशरमॅन हय. घोडे सारकें सांगो जायना हे पळय ट्रॉलर ओनर बनर पळय आहाय ते हितून नाय मरे. म्हाका जुबा लागता पूण चोय सगलो ते तेंगे न्हू सगलो ते मांग्या न्हय ते सुनेलो येता समजेलो वय. सगलो ते मांगेलो म्हणे आमी वय. ते सुनेलो वय. तेंगले दीस येतले समजे काय कळटा तुका वय. ते काय बघताले ते हांव ते लायट घालून निस्त्या माताय ते म्हज्या वगात निस्त्या काबा जाय LED light. वय. हां So in this whole thing the panchayats have got no role. Yeah, the panchayats play a huge role actually. Yeah. So the map which was redrafted, The map has been redrafted. yeah, Yeah. has to be submitted to the panchayats. Yes. So that was the panchayats this And role. and I think they should take help of people like you. And if you are a Goan and you are a traditional also, have they approached you? Unfortunately, no. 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 map aan kita ha. दाखयता आतां ते सिजन असलो एक प्लॅन आसता Oi. असलो एक प्लॅन आसता आनी हे प्लॅनाचेर हिंगा एरिया दाखोवपाक जाय वय. सी ब्रिडींग एरिया हिंगा दाखोवपाक जाय वय. हिंगा एरिया फिशरमॅनांक घर दाखोवपाक जाय Oi. आमी आसोना पंचायतीन ह्या सगळ्यांक घालून असले मॅप पण दाखय आसोना पंचायतीन And so tum dila. आम दिला असले पण And tumi हय kela. आनी कितें आसता एवरी पंचायत एवरी गोवन्स पंचायतीनी ट्रेडिशनल फिशरमॅन पळय हाय थिंग फिशींग वर्ड और फिशींग विलेज म्हणून दाखोवपाक जाय हिंगे कॉलम आसता थिंगा हय. सिजन प्लॅनाची लास्ट कॉलम हय. थिंगा आसता जे हय. म्हणटा थिंगा आसता आनी थिंग त्या प्लॅनाचे दबाव हो फिशींग वर्ड एक आतां अशें एग्जांपल आसोना कितू फिशींग वर्ड आहाय Oi. आसोना 2 फिशींग वर्ड आहाय हय. आतां कार्बोना कितू फिशींग वर्ड आहाय फेनावलीन कितू फिशींग वर्ड आहाय हे पंचायतीचे ड्युटीज Oi. दाखोवपाच्यो पण हे नोंदीर आहा पंचायत दाखोवपाक वर कोण आनी आमी ट्रेडिशन जायत जाण न्हू बोड माते सागरमाला कितें प्लॅन येता Ah. थिंगा ही कोर्स व्हरोन सोदताय आनी ट्रेडिशनल फिशरमॅन ही काबार करून ना सोदताय. पूण ट्रेडिशनल फिशरमॅन थिंग चुकयताय थिंगा ट्रेडिशनल फिशरमॅनांनी पंचायत लेवलाचेर आपणागे वाडे आहाय ते गांव आहाय ते दाखोवपाक जाय वय. हेजेर मेळटा एक रेजल्युशन घेवपाक जाय आनी दाखोवपाक जाय ओन्ली सालसेटींग दोनूय पंचायत आहाय Oi. एक आसोना पंचायत फिशींग बोर्ड म्हणटी आनी कोल काबदेराम Oi काबदाराम होय थिंगा आहा. थिंगा वय. थिंगा आनी नोताक नेरूल आनी 1-2-3 पंचायत आहाय समजलो वय. हांव कितें म्हणून सोदतां पंचायत लेवलाची वस्त आहाय तुमी कित्याक दाखयना दाखय Oi. मुगे म्हणप कितें आमी हारयांचे आमगे वार्ड आमी सांबाळपा जाय आमगे वार्ड दाखोवपा जाय कित्याक बाणावलकारान कोणें तरी मातशें कितें प्रोटेस्ट केलोलो एकाच लागून. सर म्हाका तितली माहीत ना पूण हांवें एक 2 आतां ही मुगे दुसरी इंटरव्यू आनी 2 इंटरव्यू हांवें मागणें आजून 5 पण मागयला फिशींग वर्ड म्हणटा दाखोवपा जाय वय. म्हणून आनी दाखोवपाकूय आनी जाय चडशें दाखोवपा जाय की सागरमाला पळय येता ते ही सगळे फिशींग ट्रेडिशनल पळय आहा तेंक ही गोडे खबर करून सर सोदिता. हांव दोळ मुखार एकी वस्त दाखयतां रेल्वे येयलो ते कोंकण रेल्वे वय. तेदोन तो 1 ट्रॅक डिमार्केशन लोक वोगोर रावलो डबल ट्रॅक डिमार्केशन करून केलें तेदोन लोक वोगोर रावलो ना तेदोन कितें जालो लोक वोगोर रावलो आनी कोत तेदोन आडायलो ना डबल ट्रॅक डिमार्केशन कोत तेदोन आडायलो ना
तितून डाबल ट्रॅक डिमार्शन तितून गोराय घाली वय आनी आतां आडाबा म्हणटाय ते एक्चुअली पयलीं आडाबा वचपा जाय आसलें आनी हे अशें करून आमकां म्हाका पडलें आतां ट्रॅडिशनल फिशरमॅन पळय हे आमकां आमकां दाखयना जाय तूं ते म्हणल्यार तुमगें कितें आहा तुमकां गव्हर्मेंटान दिलो तुमकां चान्स तुमी दाखोवन ना पूण आमगे ड्युटीज थिंग तूं घालपाचो पंचायतीगे ड्युटी पंचायत आनी वार्ड पण मेंबर आहाय तेंगे ड्युटीज थिंग दाखोवपाक ते वार्ड गोंयताय हे तरी कोण नाही तुम्ही ट्रेडिशनल फिशरमॅन पडे आहाय ते कावा जातले हेपाचे येवचे नाही समजे काय कळटा ते कोणाक कोण गेलो ना आतां हांव म्हणटा कितें हो आनी कितें सांगता 20 साल म्हटलें 8 जाल म्हटलें समजे काय कळटा असो लोक आहा उलोवपाचो समजलें पूण आमगे ट्रेडिशनल सांबाळ जाय हे वस्तू पयलो कायद्याचे करपाक जाय सायंटिफिकली एनवायरमेंटली do you think this is the need of the hour? Absolutely. Yes. So when I was studying, I had interviews as well. So I had a questionnaire of 10 questions, which are qualitative as well as quantitative. So they involved questions like 10 years back, how was the scenario? 20 years back, what was the catch of the fish? Compared to now, what it is? What is the difference? Why you think was the difference? So statistics are needed. Yes, statistics are needed. So when I came to my conclusion, what I concluded, the most common result what I got in all the interviews was kondoyo. Kondoyo are a type of small clams. Yes. These clams have been extinct in this river. They have disappeared. Totally disappeared. Yeah, It's been yeah. 30 years. Yes. So it is found in river Zuari, Mandovi, but in river Sal it is totally disappeared. Could be because of this raw sewage. Absolutely. Yes. And it is not understandable that this has been carrying on. Yeah. Where sewage kit kind problem है ना solution ना. सोल्युशन हा सोल्युशन तितून ते लिक्विड घालून पड कितकं तें बी सगळें येता गव्हर्मेंटाक आयटीआर मागोवची आनी साजे बाबा तें लिक्विड पड डायल्यूट करपाक कितू लिक्विड वर्सा यूज जाता ते खूंय यूज कोताय ते फुटोन पड ते पळय हाताय कितें मुगो जाणा वय ते सगळें येता लिक्विड येता ते हें करपाक क्लीन करपाक येता पूण ते यूज क्लीन जायना ते पयशांनी वयताय हा. पूण गव्हर्मेंटाचे इंट्रस्ट केला जे मेरेन लोकांक मोर पुसान तुमी रावताय म्हणजे सांगो म्हणटा कितें लोक मोतरी तुमी कोतले This type of pollution cannot be monitored on a continuous basis. It can be. On Like a how we regular monitored. basis. We monitor the same way what we monitored. We Yes. we went for a boat trip So for if 1 you day. privately could do this, Yes. the government is not responsible. Easily. They can do it. They can easily do it. Why do you think they have been neglecting? Personally, I feel it is due to corruption Yes. because a lot of residential areas have been disposing sewage into the river. Yes. So the punch members and all must be knowing about this, but they are Yes. not doing anything about it. So forget about the politicians. At local level only there is corruption. So what do you expect from the higher level when at such a low level there is corruption? But a larger amount of raw sewage would be coming from the hotels also. Yes, hotels. I'll tell you, hotels, residential followed by residential areas, STP, which is a very Sewage big treatment plant. yes, Yes. which is a very huge contributor of pollution in the river Sal. Then in Margaon there are three main nalas, drainage systems. All these three drainage systems which are 30 years old have developed leakages over the years, and these leakages have never been rectified in all these 30 years. So basically it's a negligence. They are negligence. So whatever raw sewage is there in these drainages is directly disposed into the river. Yeah. And I think it's the fisheries department who should be, monitoring all this. Fisheries department should be at the forefront of Yes, this. they should. Then NIO also is there. Yeah. And now the fisheries department has come with a new law restricting fishermen that have to be licensed, their equipment has to be licensed. ते आता किती काढून येत आहे आतां हांव कितें म्हणून कोता फिशरीज तें करूं हें कित्याक करूं कोण थिंग कितें आतां हिंग पळय लोकांक साल्वार करपाक बरें लोक मरपा आहा ते लोकांक जीव चड गरजेचो ओ लायसन्स दिवपाक चड गरजेची. It is the same way when we see about road. There are so many road traffic rules. Yeah. We get challans for not wearing helmet, or something is not proper of the vehicle. Yes. Mirrors are not there. We get challan. But the road is not proper. There are so many potholes on the road. It is the same way when it comes to. But then it will destroy their traditional occupation. Absolutely. So It's already destroyed partially. Okay. हितून आनी एक कितें आहा हेल्थ डिपार्टमेंटा Why?
हेल्थ डिपार्टमेंटा मनीस आसता आमकां सर्वेयर पंचायतीन बसताय ते तेंगे ड्युटीज हे चोवपाचें पगार घेताय ते तुमगे ड्युटीज कोल्यान तुमी हें चोयाय न्हू हें चोय बाबा खूंय हें हॉटेल आहा हें बार आहा बाबा तेगे तें खूंय लिकेज आहा कितें आहा तुमकां हप्तो पड म्हणटा तुमी धांवताय आनी तें लोकांक मारपाचें हें फावंडेशन मुळा वचोन हें बंद जावपाचें हें पयलें आहा एक हेल्थ पळय हेल्था मनीस पळय ते सारके शडक ते तांकां तें कोण गेलो येयले कोदलार बसले भोंवता पळय गेले सो तेंगे ड्युटीज तें करपा जाय गव्हर्मेंट सगळें आहा पूण करपा खबर कोण कोणा हालीं आयतेलें बिस्तें येयले बसले पगार गेले ते सगळें जालें पूण हें तरी वाशिनूय फुडें गेलें ट्रेडिशनल आनी उतर फिशरमॅनांक लावपा मेळपाना हांव पयलीं आतां गेले ते स्टेटमेंट केला ते ट्रेडिशनल उतर म्हणटा काळे आनी तांकां गव्हर्मेंटान जायत फिशरी डिपार्टमेंट म्हणटा तांकां आनी कितें नांव घे तूं कापासता जाता वय वय ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणटा उतर काळे आनी तुमकां जाय तें नांव आनी कितें जाय समजा पटवा आनी हें आमकां रुलर्स फिशरमॅन पळय हाय तांकां हें सांग चिडून मारूंक कोताय पिडूंक कोताय लोक अशें कोन्न समजा पूण तितल्या ना तें देव आहा समजलें पूण हें चिंता आसलें You have done your thesis. Yes. Have you shared it with the government department? I'm going to share now. Since I have recently got my degree, I'm going to share it with the government. So you have done your MSc. Yes, you are qualified. Yes, I am qualified. And where are the opportunities for you to be taken up? Because you have so much knowledge, you have got understanding. Application is what is needed. Don't you think so that the government has to make a provision for you and maybe like-minded people, qualified people, and say that we have Goans who are qualified, they know what is Goa, what was Goa. Isn't it time to say that we need locals to promote Goa? Definitely, definitely. Yes? It is high time because as you see, a lot of Goans are already migrating. Yes. It's in the recent years, a lot of Goans have migrating. The Goans normally don't get jobs even if they are qualified in Goa. That is the normal trend that which is being seen now. Yes. Now you had to go to Pune, to Bharat Vidyapet, and you have done it. So much effort you have taken. For whom, if it's not for Goa? Yeah. तू वीस ना एके हेल्प गव्हर्मेंटान घेवपा जाय म्हणून आनी तुमगेलें बरेपण करपा जाय म्हणून हांव तेंच सांगूं सोदलो ओरिजिनल गोंयकारां तुमकां सोडाय भायर मनशां तीं बसयताय आनी गोंयकारां कोण सोदी घेना समजा काय बोट हितून आतां शिंकलो भुरगे हें काडपा जाय हें जाणाय हे गांवचेच बाबा हें इंट्रस्ट आहा आतां तो कोंड्या वयल्याचो एक्चुली फिशरमॅन ट्रेडिशनल हांव पूण तो दुसऱ्या हेचो पूण ताका दुखून तो कोंड्या कितलो मोग आहा कित्याक लागून ही कोंडो मुट्टी हितुली बेस्ट ताची तुका आनी हें नाका तें मास साबा नाका तेजे पडटा काट मुट्टें तें काट येदेशें घालून तूं शेतान तूं घायला तूं मुड्यांक बाक बाक करून शीत पोटां वयता आनी आदीं ते कोंडे काटाचेर पुलाव करताले काजळ पुलाव आदीं सो तेज बरोबर जी पुलाव जायनासलो ते मॅगी मेगी ती नाय तेज ते काट मुट्टे ते कोंडे घालप तेज थोडें उदक घालप शिजोवप तेज ते काट स्टॉक काडप आनी स्टॉक ते पुलाव तें दिसता आतां हांवें चोयलो मुगे भुरग्यांक चोवपा मेळना आनी तेंगे भुरग्यांक चोवपा मेळपा ना एसो दीस हो गव्हर्मेंट कोता ट्रेडिशनल हांव सांगसो तें ट्रेडिशनल उतर काड पूण तेंचो हें कित्याक हांवें चोयलें तें म्हाका मेळना मुगे भुरग्यांक चोवपा मेळना म्हणून आमी कितें म्हणपाचें So what is the way forward to stall at least now? Simple, as we said before. If we can do it, why can't the government do it? You have shown the way. Yes, we can do it on such a small scale. Just 2-3 of us could go on the boat and monitor. It is so easy. It is so easy. Not complicated. Not and at you all. did not ask for any money to do the survey. No. So it was on a voluntary basis. Yes. तर तुवें हे सगळे प्रश्न पडे आहाय सगळे तुवें मांडले मांडून सगळें सांगलां आतां म्हाका एक दूख भोगता कितें काळ मुट्टी कितें लिक्वीड आनी कोण सोडलें कितें म्हणून ती पाड पडलें ती काड न्हंयत उबो लागली अशें करून मन आनी ती काड हांव दिसती पडना ते ऑयल पेंटा कित्याक लागून जावं शकता ऑयल पेंटा न्हू ते आनी कितें आनी सोडून आतां सेकेंड थिंग फिशींग ट्रॉलरच्या एगेन्स्ट न्हू पूण ते कितें कोताय तेजे एगेन्स्ट ते एक काल म्हूण लागता व्हड्यांक ती ते काल तेंकाय लागता फिशींग ट्रॉलर म्हूण लागता ती काल लागना जावपा ते मारीन एंटोफलिन म्हणटा एक पेंट लायताय ते आतां ती तो लायल म्हणटा ती काल येना तेच दुयेंस आमकां तिसरे माल हुबले माल कोंडे माल तर
लोक लायताय मग दीस हांवें हाडो पेंट तर मुगे चड सिमेंट हे दितो पापा हे तूं कितें हाड रे मुको विचारपा लागलो हांवें सांगलें बाबा पेंट मरे ते खाली लागना तूं जोडटा आनी तूं पोट बोता ते पोट बोते वचते तूं ते मारून वचता तुका म्हणजे हांगा रे लोक चाळो तूं जाण काडून कितें हें म्हण इंटरनॅशनल हो पेंट म्हण बँक आहा बेंटो तो उजा करूं जायना तुझा करपाक मारपा जायना आनी हो तूं जाण नोक जाता पूण म्हाका दिसता पळय ट्रॉलर पळय आहाय ते होय. भायल्यान हो मारताय काय भायल्यान लायताय भायल्यान लायताय भायल्यान लायताय होय सो हांवें टॉलर सिरीज केला तेतून हांवें नोक जाण कितें केलां नोक जाण केलां आनी तेतून असलो पेंट दिसता एंटोफालीन पेंट येतालो तेतून असलो येनालो आतां हो पेंट येता तो काल लग्न जावपाचो येता सेकंड थिंग एवरी मंथ इंजीन ऑयल चेंज जाता होय तो ते इंजीन ऑयल खंय ती कोळपा जाय डिस्चार्ज कोताय न्हू ते इंजीन कार्ड बोताय केन्ना बोताय ते म्हणा टार कोल आनी कोण कोण ते हेजे बिशांचे मेट म्हणटाय ते वाडोल म्हणटाय ते हेच ते सगळे आमगे सांगप ना कितें गव्हर्मेंट तेजी इन्व्हेंटरी घेवपा जाय बाबा ही ऑयल देवयल म्हणटा खंय जाता तूं खंय दिता होय हांव एक चीफ कूक बोटीचेर तर बोट पोटाक लागोन म्हणटा ही सांग हे दोड दोफरां वयताय पयले इन्स्पेक्शन आमकां येताय कुकांक तुगे लासलो ऑयल खंय आहा ती दाखय तूं पळय डीप फ्राय कोता ती ऑयल बीन समजलो तेतून हांवें दाखोवचें पडटा नाजाल्यार ती खंय खंयची इन्सुलेटेड जोडयली ती दाखोवची पडटा तेचेर इन्व्हेंटरी आसुता हिंग काय ना तुका ना पूण थिंग तो लॉ आहा जाय तूं हिंग कित्याक जायना ती लॉ सगळे आहा पण इम्प्लिमेंटेशन नील सेकंड थिंग हांव फिशींग टॉलर रान जाता जी ताका ब्लेम करना एज पर मार्पोल एक्ट 3 मायल पयस ती फूड वेस्ट उडोवपा जाय मार्पोल एक्ट तर एंकर फिशींग टॉलर्स आहाय एक 8 दीस आसताय तेंगे फूड वेस्ट वयता होय तेंगे फूड वेस्ट वयता प्रॉब्लेम जायते आहाय पण एक म्हाका बरें दिसलें की तुमी दोगूय आज एकठांय जाले चड गरजेची बाब रेमेडियोस आनी बाब साम्युएल इट्स लायक वन कॉइन बोथ ऑफ यू आर मेंट फॉर इच अदर म्हत्वाचें म्हणजे ट्रेडिशनल फिशरमॅन हे उरपा जाय गोंयांत आनी फुडली पिळगेकू गोमपा जाय बाबा ट्रेडिशनल हें सगळें आहलो म्हूण आतां सायन्स येयला आतां तुका रिसर्च येयला पूण आदल्यान सावन हे गोंयांत करून येयलाय तर मागता की तुमी कंटिन्यू युअर गुड वर्क एंड युअर रिसर्च एंड हेल्प द ट्रेडिशनल फिशरमॅन चड आनी चड बाब रेमेडियोस आनी बाब साम्युएल चड आनी चड तुमकां दोगांयकय देव बरें करूं तुकाय बी देव बरें करूं फॉर हॅविंग अस हियर